बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कोरिंथरांबरील पहिलें पत्र अवस्वर 13 वोळ 1 Corinthians 13:13 अशें आसता भावार्थ बरवोसो आनी मोग ही तीन मात्र बाळतात प्रांचे मध्ये मोगस श्रेष्ठ वैमगचनो तस मोग जावन असो आमचो सुमी पवित्र सक्रामेंतांत हजार जाता ताच्या मोगान तो आमकां भरता ताका आमी आराधन करया नमान करया ताचे समोर आमी दिंबी घालया आनी कन्नडांत अपुर्बायेचें गीत आमी गावया प्रीतिसुवे इन्नू ಹೆಚ್ಚಾಗಿ आराधिसुवे इन्नू दाहदी. ಪ್ರೀತಿಸುವೆ ಇನ್ನೂ ಹೆಚ್ಚಾಗಿ ಆರಾಧಿಪೆ ಇನ್ನೂ ದಾಹದಿ. ಪ್ರೀತಿಸುವೆ ಇನ್ನೂ ಹೆಚ್ಚಾಗಿ ಆರಾಧಿಪೆ ಇನ್ನೂ ದಾಹದಿ. ಪೂರ್ಣ ಮನಸ್ಸಿಂದ ಆರಾಧಿಪೆ ಪೂರ್ಣ ಬಲದಿಂದ ಪ್ರೀತಿಸುವೆ ಪೂರ್ಣ ಮನಸ್ಸಿಂದ ಆರಾಧಿಪೆ ಪೂರ್ಣ ಬಲದಿಂದ ಆರಾಧಿಪೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. सगळ्या मनान सगळ्या काळजान सगळ्या सत्तेन सुम्यान तुका आराधन करता. तू मोगूस जावन आसाय तू आमचो विशेष मोग करताय तुजो मोग विश्वास पळय सुम्या परवस सांडल्यारी दोंगर हालोवंक लागल्यारी तुजो मोग आमकां सांडिना. एक आवय आपल्या दुधाच्या बाळशाक सांडल्यारी तू आमकां सांडिनाय. पळय तुजो मोग आस आमी नियाळटा पवित्र सक्रामेंतांत तुज्या मोगान सारा साय म्हणपात येवन आज तुका आमी आराधन करता. तुज्या मोगान आमकां भर सुम्या तुजो मोग आमकां सडनी सड कळीत कर. आमी आमच्या जिवितांत दिसपडटे एका घडीताली तो अनुभव करूंक आमकां फावो कर. तुका जावं आराधन सुम्या तुका जावं महिमा आतां आनी सदां सर्वदा. ಎಬಿನೇಸರೇ ಎಬಿನೇಸರೇ ಇದುವರೆಗೂ ಸಹಾಯ ನೀನೇ. ಎಬಿನೇಸರೇ ಎಬಿನೇಸರೇ ಇದುವರೆಗೂ ಸಹಾಯ ನೀನೇ. ಇದುವರೆಗೂ ಸಹಾಯ ನೀನೇ. ಇದುವರೆಗೂ ಸಹಾಯ ನೀನೇ. ನಿನ್ನ ಪೂರ್ಣ ಮನಸ್ಸಿಂದ ಆರಾಧಿಪೆ ಪೂರ್ಣ ಬಲದಿಂದ ಪ್ರೀತಿಸುವೆ ಪೂರ್ಣ ಮನಸ್ಸಿಂದ ಆರಾಧಿಪೆ ಪೂರ್ಣ ಬಲದಿಂದ ಪ್ರೀತಿಸುವೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. तुझ्या अर्पणाचे आमचे भाग ओडते देणे तुवें आमकां दिलाय. तुजो मोग आज अनुभव करूंक तुवें आमकां फावो केलाय. तुजे समोर येवंक तुवें आमकां सुम्या फावो केलाय. ओडते देणे तुवें आमकां दिलाय. आज त्याच मोगान त्याच देण्यान आमकां तूं भर चड आनी चड तुका आमी लागीं सरूंक
तुका वळखोंक तुका आराधन करूंक आमकां फावो कर सुम्या आराधन तुका ಯೆಹೋವಾ ರಫಾ ಯೆಹೋವಾ ರಫಾ ಆರೋಗ್ಯ ನೀಡಿರುವೆ ಯೆಹೋವಾ ರಫಾ ಯೆಹೋವಾ ರಫಾ ಆರೋಗ್ಯ ನೀಡಿರುವೆ ಆರೋಗ್ಯ ನೀಡಿರುವೆ ನನಗೆ ಆರೋಗ್ಯ ನೀಡಿರುವೆ ನಿನ್ನ ಪೂರ್ಣ ಮನಸ್ಸಿಂದ ಆರಾಧಿಪೆ ಪೂರ್ಣ ಬಲದಿಂದ ಪ್ರೀತಿಸುವೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಪ್ರೀತಿಸುವೆ ಇನ್ನೂ ಹೆಚ್ಚಾಗಿ ಆರಾಧಿಪೆ ಇನ್ನೂ ದಾಹದಿ ಪ್ರೀತಿಸುವೆ ಇನ್ನೂ ಹೆಚ್ಚಾಗಿ ಆರಾಧಿಪೆ ಇನ್ನೂ ದಾಹದಿ ಪೂರ್ಣ ಮನಸ್ಸಿಂದ ಆರಾಧಿಪೆ ಪೂರ್ಣ ಬಲದಿಂದ ಪ್ರೀತಿಸುವೆ ಪೂರ್ಣ ಮನಸ್ಸಿಂದ ಆರಾಧಿಪೆ ಪೂರ್ಣ ಬಲದಿಂದ ಪ್ರೀತಿಸುವೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ आमचो विशेष मोग करचे तुझ्या मोगान आमकां कृपेन स्पर्श तुका सामान होगळा परिस्थिती आराधना हालेलुया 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 सुम्याचो मोग ओडतो सुम्याक आराधन करचेंच आमचें भाग देणे सुम्यान ताच्या मोगान आमकां भरल्यान कितलो ओडतो तसो मोग एफेसकारांचें पत्र स्वर 3 आमी वाचता 18वी वळतावन 20 वळ Ephesians chapter 3:18 to 20 म्हजे उपरांत हें उतर तुमी म्हणा अशें भावार्था वरवीं तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करूं क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाय आनी लांबाय उबाराय आनी गुंडाय केदी वर्ती म्हण आटापूंची सकत सोर देवाच्या लोकां सांगाता तुमकां लापच्याक मोगान तुमच्या जिणयेची पाळां रोंबोन आसो मोगाचेर तुमच्या जिणयेची बुन्याद पडोन घट आसो समजूने वर्तो क्रिस्ताचो मोग तुमी जाणा जावन देवाचे संपूर्णयेन तुमी बरो म्हणून तुमचे खातीर
खातीर हांव देवा लागीं हांव देवा लागीं प्रार्थना करता करता आमचे थंय आपली सकत चलयतल्या आपली सकत चलयतल्या आनी आमी मागतांव आनी आमी मागतांव ताचे प्रास वा चिंतांव ताचे प्रास कितल्या की चड मापान सर वस्तू करूंक शकतल्या देवाक पवित्र सभेंत आनी जेजू क्रिस्तांत महिमा जावं संततीचे संतते पर्यंत ससनाच्या ससनाक आमेन एगडी बोर आमचे दोळे आमी दंपया हो देवाचो मोग समजून व्हरतो आमच्यान आटा पुंकून वचो तरी सोमी तसो मोग आमकां कळीत करता ताच्या मोगांत आशिल्ल्यांक ताच्या मोगांत जी येतल्यांक तूं सोडिना त्याच मोगान आमचें जिवीत तो भरता आमकां सुलोवन वडचो आमचे थंय विश्वासी जाल्लो तो देव त्या विश्वासी मोगाक आज आमी मान करया तसो विश्वासी मोग आमी नियाळ्या तसो विश्वासी मोग आज आमी परगडया ताणें आमचो मोग केला म्हणून पातयेवन आज ताची स्तुती करन ताका आमी अर्गां दिवया गवयांक गीत B49 पेज 61 आमच्या दैवी गायना बुकांत देव बाप तुजो मोग करता तळयो पटून संतोषन आमी गवया देव बाप तुजो मोग करता देव बाप तुजो मोग करता आपल्या गोपान वेंगून धरता आपल्या गोपान वेंगून धरता कोंबीतीच्या पिलांक आपल्या पाकाट्या पोंदा आरवंदरच्या परी तो तुका रायता कोंबीतीच्या पिलांक आपल्या पाकाट्या पोंदा आरवंदरच्या परी तो तुका रायता हल्लेलुया रे हल्लेलुया हल्लेलुया रे हल्लेलुया हल्लेलुया रे हल्लेलुया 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 रे हल्लेलुया तळी बिडून संत सांग होय देवाचो मोग आज नियाळून आमचे थंय हर एकल्या थंय तसो मोग विशेष जावन आसा सदां सांबाळटा तसलो सस्नीक मोग तो तांबड्या दर्यांत उतरून गेली ती परसा तांबड्या दर्यांत उतरून गेली ती परसा सुक्या धरणीर सलून गेली ती परसा सुक्या धरणीर सलून गेली ती परसा इस्रायल परचेक आपल्या सांबाळून व्हरता इस्रायल परचेक आपल्या सांबाळून व्हरता इजिप्ताच्या गुलामपणांत हांव सुडका दिता इजिप्ताच्या गुलामपणांत हांव सुडका दिता हल्लेलुया रे हल्लेलुया हल्लेलुया रे हल्लेलुया हल्लेलुया रे हल्लेलुया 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 रे हल्लेलुया तळयो विडून निरंतरी देवाकार देवी एका मनान एका काळजाची आमी जावया एका मनान काळजान आमी स्तुती करतना समयाचो मोग आमचे थंय तो चड आनी चड वता ताचे ते आमी संतोष पावतना आमचे एक बांदपास बंदोड्यो तुटोवन वेता आमचे थंय जें कितें आसा ताचेर आसाचें न्हय आसलें तें काडटा तसो मोग आमकां तो खळीत करता आज तसो मोग तो नियाळून ताचे दिश्कान समयाक निरंतर अर्गां दिवया जें कितें ताणें केलां तें सगळें वळखोन ताची स्तुती करया ताका महिमा दिवया दिसा वेळार मोडा सवळी तो धाडता दिसा वेळार मोडा सवळी तो धाडता रातच्या वेळार उज्या खांबो तो जाता रातच्या वेळार उज्या खांबो तो जाता आकाशांतन मानाचे कांतांकां दिता आकाशांतन मानाचे कांतांकां
तांकां दिता घडपाता उदक पियेवंक तो दिता घडपाता उदक पियेवंक तो दिता हल्लेलुया रे हल्लेलुया हल्लेलुया रे हल्लेलुया हल्लेलुया रे हल्लेलुया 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 रे हल्लेलुया हल्लेलुया रे हल्लेलुया हल्लेलुया रे हल्लेलुया हल्लेलुया रे हल्लेलुया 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 रे हल्लेलुया देव बाप मुसो मोग करता देव बाप मुसो मोग करता आपल्या गोपान वेंगून धरता आपल्या गोपान वेंगून तरता कोंबीतीच्या पिलांक आपल्या पकाट्या पोंदा आरावंडरच्या परी तो तुका रायता कोंबीतीच्या पिलांक आपल्या पकाट्या पोंदा आरावंडरच्या परी तो तुका रायता हल्लेलुया रे हल्लेलुया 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 रे हल्लेलुया मनान काळजान हल्लेलुया रे हल्लेलुया समयाचो मोग निहाळो हल्लेलुया रे हल्लेलुया हल्लेलुया रे मोगान बढता सडनीस हल्लेलुया रे मोगाका सर्गान देवया हालेलुया हल्लेलुया रे हल्लेलुया महिमा देवया हल्लेलुया रे हल्लेलुया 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 हालेलुया देवाचो मोग विशेष जावन आसा आयच्या पयल्या वचपांत सांत पावलो आमकां अशें सांगता कोरिंथीकांच्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 13वा अवस्वर सगळो देवाच्या मोगा विशयांत जावन आसा आमी मोग करचो म्हणून सांत पावलो श्रेश्ठ वाट हांव तुमकां दाखयता म्हणटा 12व्या अवस्वरांत 30 आनी 1 वळ तरी पूण ह्या चड देण्या प्रास चड वर्तें देणें जोडूंक तुमी आतुर जाया सगळ्यां भितर श्रेश्ठ वाट हांव तुमकां दाखयता आनी 13व्या अवस्वरांत सगळो अवस्वर 1 Corinthians chapter 13 verses 1 to 13 मोगा विशयांत तो बरयता कितें सांगता तो आमकां विविध देणी आसात जावंक पुरो विविध देणी आमी देवदूतांच्या भासांनी उलोवंक सयत सकोंक पुरो आनी प्रवाद करचें देणें जानवायेचें देणें भावार्थाचें देणें ही सगळीं कारिज्मातीक देणी सगळीं देणी आसा जावंक पुरो पूण मोग ना तर तें कित्याकच उपकारना तें कांयच न्हय वा आमी कितेंय मोगाविनय केलें जाल्यार तें फायद्याक पडना हांवें कितें पातयेवचें जें कितें आमी करता आज आमी आराधन करता आज आमी मागणें करता पूण मोग ना जाल्यार तें सगळें व्यर्थ मोगान आमी करिना जाल्यार तें सगळें व्यर्थ आनी हो मोग तो देवाचो मोग तो देवूच आमकां दिता रोमाकारांचें पत्र अवस्वर 5:25 वळ देवाचें उतर म्हणटा असलो बरवसो आमकां निराश करिना आपलें देणें म्हूण आमकां दिल्लो पवित्र आत्मो त्या पवित्र आत्मे आमकां देवान आमच्या काळजांत मोग घाला तो आसा देखून आमी मागणें आराधन करता आसतना मोगान करतना तो चड आनी चड मोग आमचे थंय तो देव आसा करता आनी कोरिंथीकांच्या त्या पत्रांत 13व्या अवस्वरांत कसलो मोग तो 4 वळ तावन 7 वळ सांत पावल बरयता मोग सोंसणीक जावन आसा मोग दयाळ मोग मोसोर करिना आपलीच बडाय उलयना हंकारान बराना मोग मर्यादेविने चलना स्वंत आदाय सोदिना रागार जायना अपकार मनान दवरिना अन्याय पळोवन संतोष पावना
बगार सत जिखलेलें पळोवन संतोष पावता. मोग सगळें सोसून व्हरता, सगळें सत मानता, सगळें बरोबर आसता आनी सगळें सांबाळून व्हरता. कसलो मोग हो देवाचो. आनी तसलो मोग सोमी आमचें तें आसा करता. ताचें तें आमी एक जावन आसतना, मागणें करता आसतना, न्हय आमी स्वार्थी, न्हय आमी आमचेच खातीर मागता. सबारपोटी आमचें मागणें सेल्फ सेंटर्ड म्हळ्यार आमचेरच दिश्ट आसता. पूण सोमी हें सगळें बदलयता. आमचें मागणें सेल्फ सेंटर्ड जायना, स्वार्थी जायना. खंय खरो मोग आसा जाल्यार आमचें मागणें बदलता. आमी आमचें मागणें देवान आमकां कितें सांगलां ताची खुशी कितें जावन आसा योजन त्या योजना प्रकारे जाता. देखून मुखार सांत पावल म्हणटा मोग केदेंच सराना. सगळ्यां केर जाता, सगळीं देणी सयता केर जातात. पूण खरो मोग खंय आसा तर मोग सराना. देर इज नो एंड, देर इज नो डेथ टू लव. आनी अकरेक तो म्हणटा 3 संगती मात्र बाळतात, बावट बरोवसो आनी मोग. आनी ह्या तिनाय पैकी मोग श्रेश्ठ जावन आसा. तर एक घडीभर मोगाळ बाबा आनी भयणी आमचे दोळे धांपया. आज ही कृपा आमी मागया. साज जाल्यार आमी दिंबी घालया. देवान आमचो कितलो मोग केला. त्या खुर्सारस ताणें आमचे खातीर जीव दिला, रगत बरयलें, सगळें ताणें मोगान केलें. आज जे कितें आमी करता मोगान करया. ह्या घडये मोगान आमी दिंबी घालया. जेजूचेर आमचो दिश्ट, आमची दिश्ट आमी घालया. हो पवित्र सक्रामेंतान तो आसा, क्रूस आसा, आमकां पळयता. आमी ताका पळोवया. तर तो खरो मोग आमचो जावं. लेट्स प्रे. सर आमकां कितें आसा आज भेटोवन दिवंक, समर्पण करूंक सगळें ताका दिवया. ताच्या मोगान तो आमकां बरो म्हणून आमी मागया. तांकां तार गायता आसतना ताचो खरो मोग आमचें तें वाडो, आमच्या गरजांनी कुटुंबांनी वाडो म्हणून आमी मागया. आमी गावया गीत E12 पेज 114. तुजो मोग पवित्र मोग, तुजो मोग विचित्र मोग, तुजो मोग रुचीक मोग, तुजो मोग स्वादीक मोग. तुझ्या मोगात कावंतान येला सोमिया, तुझ्या मोगात हांव भुकेला धनिया. तुझ्या मोगात कावंतान येला सोमिया, तुझ्या मोगात हांव भुकेला धनिया. हरिगान तुका, होगळाप तुका, स्तुती तुका मोच्या जेजू. हरिगान तुका, होगळाप तुका, स्तुती तुका, स्तुती तुका मोच्या जेजू. हरिगान तुका, होगळाप तुका, स्तुती तुका मोच्या जेजू. हरिगान तुका, होगळाप तुका, स्तुती तुका मोच्या जेजू. आमी मागया सोमिदाचो मोग आमचेर वता. सक्रामेंतांत हांव ताच्या कृपेन, ताच्या विशयीच त्या मोगान तो आमकां भरता. असो मोग आमचें थंय वाडो म्हणून, आमच्या गरजांनी वाडो म्हणून, आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या एका संबंधांनी आज आमी कितें ताका बडयता ते सर संगतींनी वाडो म्हणून. विश्वासी मोग, सासणीक मोग, त्या मोगान तो आमकां भरून आनी आमची मनां काळजां तो सगळीं बदलून, आमचें जिवीत बदलून आमकां ताचे बरी करूं म्हणून आमी मागया. तसो मोग आमी आपणावया, सोडया, स्विकार करया. तुजो मोग सासणीक मोग, तुजो मोग सोसणीक मोग, तुजो मोग निस्वार्थ मोग, तुजो मोग धर्मात मोग. तुझ्या मोगाक हांव आशेता सोमिया, तुझ्या मोगाक हांव लालयता
धनिया तुझ्या मोगा कावा शेतां सुमिया तुझ्या मोगा कावला लेतां धनिया हरिगान तुका होगळाप तुका स्तुती तुका मोजा जेसू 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 मागे समय समोक सडणी सड त्या मोगान तो आमकां बरी करता गुण करता आमकां जाय श्री कृपा तो दिता शांती समाधान दिता कितें आमकां जाय आस आमी मागया ताका कळीत करया तशें मोगान तो आमकां सडणी सड बरोवन आसकोना खातीर आमी मागता तांकां आशिर्वादीत करूं म्हणून कोणें आमचे कडेन मागणें विचारलां तांकां मागता म्हणून आमी बसयलां विविध राष्ट्र आमचो देश आमचो गांव आमचें कुटुंबां आज कश्टा संकश्टांत आसल्या रियेकल्या वायटांत रिणांत विविध बांदपास बंदड्यो विविध तरेच्या गुलामपणांत आसल्यान त्या मोगान सुमी बरो म्हणून जशें जाकेवाग पातकी सुमकागार सुम्यान ताचेर दीश गेली मोगाचें तो बदल्लो तो ताचें घराणें बचाव जालें सुम्यान म्हळें आसिया घराक बचावी आयल्या जशें समारियाची स्त्री पातकी जाल्यार सुमेच्या मोगान सगळीच बदलली ती 106 पुस्तल जाली जशें प्रदवरान संपडलेल्या त्या स्त्रीयेक सुम्यान बरें केलें मोगान सगळें केलें आसें मोग तेच करपा आमचें तें वळयता तो मोग आमी स्विकार करया आपणावया मागया जोडया आमचे दोनी हात बारे आनी सुम्याक म्हणया सुम्या तुझ्या त्या मोगान म्हाका भर तुझ्या त्या मोगान म्हाका आपोड त्या मोगान म्हाका बरें कर सर म्हजी मागणी ते सवा सुम्या तूं स्विकार कर ब्लेस एंड सॅंक्टिफाय लॉर्ड तुजो मोग तुजो मोग दयाळ मोग तुजो मोग मोवाळ मोग तुजो मोग खालतो मोग तुजो मोग व्हरतो मोग तुझ्या मोगाक उतरयता सुमिया तुझ्या मोगाक आवडटा धनिया तुझ्या मोगाक उतरयता सुमिया तुझ्या मोगाक आवडटा धनिया दोनी हात बांद हालेलुया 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 समय समो हालेलुया समगान हालेलुया बोरिंग हालेलुया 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 लॉर्ड थैंक यू लॉर्ड समय तुझ्या मोगान आमकां सापड बोरिंग कर बोर तुझ्या कृपेन बोर बेसवानी बोर सोर बांदपास बंदडेंतले पिडेंतले वायटांतले आमकां निवाड ब्लेस आवर फॅमिलीज आमचे कुटुंब आमचे जागे आमचे घरां आमचो देश हर एक विविध राज सुम्याचे कितें आमी बडयता सगळें तूं आशिर्वादीत कर सगळें तूं सुम्या बरें कर संपूर्ण कर तुज्या मोगान बर वी प्रे लॉर्ड इन योर नेम आमेन सर ते सवांग इसरायली आमी भेटोवन दिता ह्या घडये जल्मा दिवसाचरण करची फर्स्ट बर्थडे ऑफ जेक एंड जो ट्विन्स ऑस्ट्रेलिया सेवरिन पिंटो मल्लिकट्टे 7th बर्थडे प्रियान रोसारियो कुप्पेपदाव हर गांधी आमकां विचारलां सिसिलिया मेंडोन्सा मुखामार होली क्रॉस ऑफ जीसस जिसच्या कुर्साच्या मानाक आल्का पिंटो वालेन्सिया विविध सवांग इसरायली एक आमी बडयत आसतना प्रतीक तरान होली ट्रिनिटी for protection and speedy recovery by Prajwal.
देवा दिन जाल्ल्यान स्वामी उडास करता फिलिप वास ऑन बर्थ रिमेंब्रन्स उद्यावर म्हयन्याचो उडास तेरेजा डिमेल्लो बेळमान वलेरियन रेबेल्लो बोरिवली म्हयन्याचो उडास तेरेजा डिमेल्लो बेळमान पुलगंतल्या आत्म्या खातीर मेबी मिरांदा संतेगट्टे आनी एक म्हयन्याचो उडास तेरेजा डिमेल्लो बेळमान रोजारियो आनी तेरेजा डिमेल्लो मोणकूर 5th death anniversary स्टॅनी मेंडोन्सा हॉस्पेट अगस्टिन डिसोजा गोवा केस्टूट बेंजामिन डिसोजा गोवा पीटर डिसोजा गोवा कुटुंबान सल्ल्यां खातीर लीरा आनी अलेक्स अरान्ना मस्कट 3rd death anniversary रोमियो पिंटो मुंबई बँड्रा लॉरेन्स अल्वारिस बोरिवली हांचे सगळे आमची मागणी भेटोवन सुम्याचे बेसांव आमी सोन घेवया. ಪ್ರೀತಿ ಸೋವೆ ಇನ್ನೂ ಹೆಚ್ಚಾಗಿ ಆರಾಧಿಪೆ ಇನ್ನೂ ದಾಹದಿ ಪೂರ್ಣ ಮನಸ್ಸಿಂದ ಆರಾಧಿಪೆ ಪೂರ್ಣ ಬಲದಿಂದ ಪ್ರೀತಿಸುವೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. पानसंको ये 46 पेज 37. दरबारांच्या सर्वेश्वरा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदांच गाता काळ सांता दिन वाजता मोगाच्या फेरीता सम्या आमकां एकवटायलाय देवीक तुझ्या बळान सम्या जिवीक तुला बैता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू तुमच्याय सोवे आसू. जेजू ख्रिस्त दय मुचे मोगाळ भावनो आणि बहिणीनो आयच्या वाचपांनी आमकां बरो संदेश मेळटा. देव आमकां मोगाक आपयता. देव मोगूस जावन आसा आनी त्या मोगान आमी सगळें करूंक आनी तशें करतना तें देवाक मानवता आनी देव आमकां सडनी सर तुज्या कृपेन मोगान भरता आनी अशें आमचें जिवीत आमचीं कामां सगळीं सुफळ जाता म्हणून देव आमकां सांगता. आज हांव भगवान देवदूताचें मीस काडटा. देवान ताच्या मोगान आमकां जायत्यो संगती दिल्यात, जायत्यांचो आदार आसा. देवदूती देवान आमचे खातीर रचल्यात, आमची सेवा ते करतात आनी सगळे मोगान करतात. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. आज ही कृपा सुम्या तावन ह्या बलिदानांत आमी जोडया. आमी देवाचो आनी एकामेकाचो खरेपणी मोग करूं. जायती पुडी आमच्या जिवितांत आमी स्वार्थी जाल्या. आमचो मात्र आमी मोग केलो. आमचेच विशीं आमी चिंतलें. आमचेंच दूख, आमचेच कश्ट आनी अशें आमी आमच्याच संवसारांत जियेल्या. आनी ह्या खातीर आज सुम्या लागचें, एकामेका लागचें बुकसणें मागया. सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मसगुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तनात उसारून वायट आदरून बरें सोडून
हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत भगिनी सदां सामको मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवदूतांचे आनी मनशांचे मनेहारपण तुवें संपूर्ण मांडावळीन थारायलाय. तर सर्गार सदांच तुजे मुखार तुजी सेवा करतात ते तुजे दूत ह्या संवसारांत आमचें जिवीत राखो म्हणून आमी तुजे लागीं कलतेपणी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. आमेन. सांत पावलान कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयण्यानो, सर देण्या प्रास चड वर्तें देणें जोडूंक तुमी आतूर जाया. सकाळां भितर श्रेश्ठ वाट हांव तुमकां दाखयतां. मनशांच्या आनी देवदूताच्या सर भासांनी उलोवन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव आवाज करतले वाटले बरी, खणगिणतल्या ताळा बरी. प्रवाद करचें देणें म्हाका आसत आनी गुपीत संगतीची परिपूर्ण जाणवाय म्हाका आसत, वा एक कडेचो पार्वत आनेक कडेन वसोसो करचो तितलो भावार्थ म्हाका आसत तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव कांयच न्ही. आनी सर म्हजे आस्तबादिकच दुर्बळ्यांक पोसूंक म्हणून हांव वांटून दीन आनी म्हजी कूड लेगून उज्यांत लासूंक हांव ओपून दीन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हें कांयच म्हाका उपकारना. मोग सोंसणीक, मोग दयाळ, मोग मोसर करिना, आपलीच बडाय उलयना, आंकारान बरना, मोग मर्याद्या विने चलना, संत आदाय सोदिना, रागार जायना, आपकार मनान दवरिना, अन्याय पळोवन संतोष पावना, बगार सत जिखलेलें पळोवन संतोष पावता. मोग सगळें सोसून व्हरता, सगळें सतमनता, सगळें बरवसता आनी सगळें सांबाळून व्हरता. मोग केदींच सराना. प्रवादींचें उलोवणें आखेर जातलें, विचित्र भासाळणी उलोवचें देणें समाप्त जातलें, जाणवायची देणी नापायस जातली, कित्याक आमची जाणवाय अपूर्ण आनी आमचे प्रवादी अपूर्ण. पूण संपूर्ण आसा तें आयलेल्या वेळार अपूर्ण आसा तें नाश जातलें. हांव भुरगो आसतना भुरग्या बरी उलयतलों, भुरग्या बरी समजतलों आनी भुरग्या बरी चिंततलों. आतां जाणटो जातस भुरग्या सानाचो सर संगती हांवें सोडल्यात. आतां आमकां आरशांतल्यान दिसता तशें गैरें गैरें दिसता, पूण उपरांत आमी मुखामुखी पळयतले. हांव आतां थोडे मात्र हांव जाणा, पूण उपरांत देव म्हाका वळखता तशेंच ताका हांव वळखतलों. अशें आसता भावार्थ, बरवसो आनी मोग ही तिनी मात्र बाळटात,
पूण हांचे मदें मोगस श्रेष्ठ. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. श्लोक. सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. विणे वाजोवन सर्वेस्पराक वाकाना. दा सरयेचे किन्नारेन ताका संगीत करा. ताच्या मनाक एक नवें गीत गाया. प्रवीण रितीन वाजंत्र वाजोवन ताका नावाडा. श्लोक. सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगळीं ताची कर्तवां विश्वासपणाची. न्यायनितेचो सर्वेस्पर मोग करता. ताचे विश्वासी जतनेन संवसार सगळो भरला. श्लोक. सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. जी परजा सर्वेस्वरूच आपलो देव म्हूण वळखता. ज्या परजेक आपलें दायज करून ताणें विसल्यांत ती खरीच भागी. जशें तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देव तुजी दया. श्लोक. सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. तुजी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत. सस्नीक जिवीत दिता ती उतरां तुजे लागीं आसात. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू. तुमच्या सवे आसू. लुका परमरे जेसू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका समिया. त्यावेळी जेजून म्हळें, तर ह्या काळाच्या लोकांक मनशांक कोणाक मनाव सरी करूं. कोणा सारके ते म्हणयेत. पेंटेन बसोवन एकामेकाक उलो करून हे परी सांगतल्या भुरग्यां बरी ते म्हणयेत. आमी तुमकां पिरलूक वाजयली तरी तुमी नासली नात. आमी तुमकां दुखाचीं गितां गायलीं तरी तुमी रडली नात. स्नान जाता जुवांव आयलो. ताणें उपास केलो आनी तो वायन पियेनातलो. ताका देंवसार लागला म्हूण तुमी म्हळें. मनशा पूत आयलो आनी तो खाता आनी पियेता आनी तुमी ताका पळया एक पोटारो वायन पियोनो सुंकागारांचो आनी पातक्यांचो इश्ट म्हणटात. तरी पूण दैवीक जाणतिकाय सूख नातलेली म्हूण ती पाळतेल्या उदेशीं रुजू जावन येता. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्ताय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो. असल्या मनशां की आमी पळयलां वा देखलां की तांकां कालें केल्यारय पडून वचोना. बरें केल्यारय उलयतात. पाड केल्यारय उलयतात. हरी एका संगतींत तांकां उलोवंक आसा पूण तांकां मात्र कांय पडून वचोना वा आमी आनी एका रितीन म्हणयेत तटस्थपण. भावार्थाक एक पताक जावन आसा इंडिफरन्स. आनी आज आयच्या वांजेलान जेजू स्पश्ट करता. पिरलूक वाजयली संतोश ना नासना. दुखाचीं गितां गायलीं रुदान ना. सुवांव आयलो तो उपास मागणें करता देंवसार लागला ताका. जेजू आयलो सगळ्यां सांगाता मेळ्ळो पातकी सुंकागार तो पोटारी कितें कितें
आनी आज आमचे थंय मोगाळ भवानी बिने अशें जाता देखून देव तटस्थपण सोसून वरिना देव आमचे तावन प्रतिक्रिया विचारता हाऊ डू यू रेस्पॉन्ड टू गॉड देवाक ताच्या मोगाक ताच्या कृपेक तूं कशें प्रतिक्रिया दिताय तशें देव वा देवाच्या कृपेन तूं बदलताय देखून आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयल्यार सांत पावल म्हणटा सकडंबरा चड श्रेश्ठ वाट हांव दाखयतां ती वाट जावन आसा मोगाची जें कितें आमी करता मोगान केलें जाल्यार मोगान आमचीं कामां मोगान आमचें जिवीत आमी बांदलें जाल्यार खंडीत देवाच्या मोगान आमकां तो भरता आनी आमी बदलता आमचें थंय तटस्थपण आसना पूण त्या मोगान बदलून देवाक मानता तसलो लोक आमी जाता देखून आयचो श्लोक पळया सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक बागे आमी देवाचो लोक देवाची मनशां हेरां आमकां पळयतना कशें म्हणटात हो मनीस ताचे सुशेन चिंता स्वार्थी हो ताचीच बडाय उलयता हो तटस्थ हाका पुडोवन वचोना म्हणटात गी वा हो मनीस बरो जें कितें तो करता मोगान करता देवा आनी पेल्या समो हरयेक लांतय ताचीं कामां ताचें मागणें एक घडीपोर आमच्या दोळ्या आमी धांपया सास का आसल आमी विचारया हांव मागणें करूंक पुरो घंटे घंटे आमी मागोंक पुरो पूण मोग ना मोगान आमी करिना कामां करूंक पुरो सेवा करूंक पुरो जायतें बरेंपणूय करूंक पुरो पूण मोग ना तर व्यर्थ हास्य बलिदानान ती कृपा मागया आमी देवाची पळसा ताचो लोक देव मोग जावन आसा तसो मोग आज आमी ह्या बलिदानांत जेजू मुखांत मागून घेवया आमेन. C34 page 109. मोगाच्या नादान बरोवन मोगाच्या दावान पेटोवन हाडून आयल्या काणिको गे बापा मोगान त्यो मोगान तुवें आमकां दिल्लें धन दिर्वें सगळें आमचें वांटून घेवच्या दुबळ्या मदें सांगलाय सम्या आमकां तुवें मोगाच्या नादान बरन मोगाच्या दावान पेटून हाडून आयल्या काणिको गे बापा मोगान त्यो. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदा देवापाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मैमेक आमच्या नक्क्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. मैमेवोन देवा आमच्या सर्गींच्या बापा आमी तुका समर्पिता तो वाकर्ण सोयश देवदूतांच्या मनीयार्पणान तुजे मुखार पावू आनी तांच्या आदारान आमच्या जिविताची बेटोवणी परमळीत दुंपा परी तुजे मुखार सडत सदां सडो हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो तुमच्या सवयासो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराती उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या विश्वासी देवदूतांक आनी महादेवदूतांक वाखणतना तुजीच महिमा आमी वाखणटा कित्याक तांकां मान दितना तुका तांच्या रचनराक आमी मान दिता. तांकां जर इतलो मान फावो
कितलो अदीक तूं व्हरतो आनी वंदन फावो आसलेलो. जेजू क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं तुज्या महिमेन संतोषा वयर सर्गार हिसोब नातलेलो देवदूतांचो दळबार तांच्या सांगाता तुका प्रणिपात करून आमी संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेश्वर तूं सगळ्यांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सगळीं तुका जय, ओ सगळीं तुका जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय. ओ सगळीं तुका जय, ओ सगळीं तुका जय. बाबा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून हिंदनी पवित्र कर मागता जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले इस्कुशेन कसमरान सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेसपरी जवान जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत, पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें, हे म्हज्या उडासाक करात. बावडतासो गुट परगटुया. सम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता, तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगडता. तुझ्या सम्या जेजू आम्ही पात्रेता. बाबा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणे उडास करता आनी वो जिवीत सोंड आनी सरुणची काल सुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासा आनी जेजूची कुणरगत सेवतल्या आमा सुमेस्तान पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपण सोबरोस धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर, तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पळजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये सांगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान दमदता आनी सोर काणी तुका मानवल्यान विशेष कर आमचो घडणारचा आर्नोल्ड जॉन्सन, जोसेफ रेनार्ड मेर्स, ब्लेसेड मारिया हेलेना, जोसेफा, आमचे सुडी मार्तीर भाव, ते सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. सुमयाच्या मोगान आमी बरोवन आमचें जिवीत आमचें मिसांव सगळें सफळ जावं म्हणून जें कितें आमकां कळटा सुमयाक तो मोग हेरांचो मोग करूंक सगळें ताका भेटोवन ह्या घडये जेजून शिकयल्लें मागणें आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार दयगुणया जिवितां सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमचे सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे प्रवशान तरेतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पदकांतली सुटय पिडेशिडेंतली आमकां गूण कर खंती बेजारांतली देवसा दुस्मनाच्या पासांतली आमकां निवार आनी सर आकांत अकलसांतली आमकां वाटय. कित्याक स्वर्गी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुमी तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर हांगासर जर आशिल्ल्या सुमयसांच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमन तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येता राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. तुमच्या सवय आसो. एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुमया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडण घेता आमी संत आमची शांती आनी कासर जावं आमच्या तशेंच कुडी भलायकेन भयणीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमचो खरो मोग करता ताच्या मोगान आमकां तो भरता. देवाची शेळी संवसाराचें आमचें पाप करता ती हे शेळीच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितरेंचें म्हाका फोवना पूण जेवत्रांच म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या मोगान भरून सुमया काळजांत येताय तुकास म्हाका दिवन जिणी नंदन करताय. स्वागत मोगाळ सुमया काळजांत ये म्हूण मागता. म्हाकाच तुका दिवन तुजे एक जाता. प्रार्थुया. भोवमुगाळ बापा सर्गींचो उंडो आमी घेतला. ह्या उंड्याचे गटायन सर्गींच्या मार्गार आमी तिरायन फुडें वचूंक तुजे दूत आमकां जतनायेन राखो म्हणून आमी विश्वासान तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमच्याय सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून यात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. मोगास
संदेश घेऊन सुमिया आम्ही वेता तुझ्या कृपे बळा रास तुझे पगड